देवाचें नांव कितें ती देवाक नांवान वळखतात पूण स्वतान वळखनात हांगा आसली जायतीं तुमी देवाक नांवान वळखता जावं पुरो पूण स्वतान वळखनात देखून देवाची खरी वळख नासतना आमी खाली ताचें नांव धरून रावता नाजाल्यार ताचें नांव आमच्या घरांक दिवन आमी रावता म्हाका एका भावान आतां तांचें घराचें व्हंकल आसा घरांत व्हंकल आसा म्हाका कार्ड धाडलां घराक नांव दवरलां इमानुएल तें तुमचें घर देवगी देवाचें खंयचेंच नांव पवित्र पुस्तकांत आसल्यार तुमच्या घराक दवरता जाल्यार तुमचें घर देवगी तुमच्या शॉपांक तें नांव दवरता जाल्यार तें शॉप तुमचो देवगी आज भाव भयणीन आमी दवरूंक ना येसू कृपा म्हणून तुमी घालयत सगळ्या घराक येसू म्हूण दिवंक जायना देवाची कृपा म्हूण सांगयत कृपेन ह्या गॉड्स गिफ्ट म्हूण तुमी सांगयत पूण जायत्यांनी देवाचेंच नांव घराक दिलां ना पूण थोड्यांनी खंय देव दिश्टी पडलो अब्रामाक ती नांवां दिल्यात धाकल्याक बेतेल और आमी वाचता जजेस चॅप्टर 6 वर्स 24 थंय गिदियोनान एक नांव दिलें त्या जाग्याक कितें म्हणून गिदियोनान ते सुवातेर एक वेदी उबारली आनी ताका सर्वेस्परस शांती म्हूण नांव दिलें शांती सर्वेस्परस शांती म्हणून नांव दिलें देखून तुमी दिता जावं पर शांती विल्ला देखून आज हांव कितें सांगता म्हळ्यार संवसारांत देवाची खरी वळख जायत्यांक ना आनी जायते देव आसात म्हणूनय सत मानिना हांवें तुमकां वस्ती रेत्री वेळार दाखलो दिला स्टीफन हॉकिंग ताका तकले सकला कांयच बोळनातले व्हीलचॅरार आसलो तो जायतो काळ जायते वर्सां पूण ताजी जानवां त्या जानव्याक सरी जाल्ली जानवां कोणाची ना त्या व्हीलचॅरार बसून ताणें सोदनां करून रिसर्च करून ताणें 2011 सगळ्या संवसाराक ताणें स्टेटमेंट दिलें देव ना 2011 इसवेंत स्टीफन हॉकिंगान सगळ्या संवसाराक सांगिल्लें ताजें कितें रिसर्च करून सोदनां करून पुराय कितें स्टडीज करून देव ना म्हणून ताणें सगळ्या संवसाराक ताच्या जानव्या प्रमाणे रुजू केल्लें पूण 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेला 90+ ताजी वर्सां जाता आनी 2017 इसवेंत देवान म्हळें स्टीफन हॉकिंग ना आतां देव कितें म्हणटा कोण ना स्टीफन हॉकिंग ना आनी जर तर आमचे मदीं कोणी आसात देव ना म्हणचे ते कोण म्हणलें आतां देवाची उतर सांगता कीर्तन 14 वळी 1 ऐका कीर्तन 14 आनी वळी 1 पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना पिशांक देव ना कित्याक म्हळ्यार ते कितें चिंतात कितें उलयतात कितें करतात म्हण तांकां कळीत ना देखून ते पिशे ह्या परत्यान तेच किर्तनाच्या बुकांत कीर्तन 53 वर्स 1 ऐका कीर्तन 53 वर्स 1 पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना आनी काल बेंगलोरांत एक घडीच जाला तें सगळ्या चॅनलांनी आनी इवन सोशल मिडिया ते एकदम व्हायरल जाला एकलो बेंगलोरांत ल्हान भुरग्याक वचून खोट घालता आनी खोटेन ताका उडयता आनी चेडूं भुरगें थंय चलोवन येता ताका वचून आपल्या बायकाचेर वचून ताका आड घालता आनी जायत्यांक आनीकलो ल्हानसो भुरगो सायकलार येता येतना ताका केस धरून ओडटा आनी जायत्यांक ताणें साबार दुसऱ्या स्ट्रिटान म्हणटा ताणें वचून भुरग्यांक मारलां या तांचे केस वाडल्यात या तांकां लोटून घालां असल्या मनशाक तुमी कितें म्हणटात तो कितें करता म्हूण पिसो आपल्या मनांत म्हणटा देव ना ह्या जानव्याच्या बुकांत वाचता 13 आनी वळी 1 ऐका बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 13 वर्स 1 विजडम चॅप्टर 13 वर्स 1 देवाची वळख नासलेली सर्व मनशां पिशी पिसो देव ना म्हणटा वय पूण कोणाक देवाची वळख ना ती सर्व मनशां पिशी देवाचे उतार सांगता फादर जेरे सांगता म्हणा नाका तुमी म्हाका वानांनी मारूंकात
देवाची वळख नातली सर मनशां पिशी.